गायन घेऊया 824 पेज नंबर 12 824. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन. आयची मिसाची भेट आयज दुसरें नवें सांतानाचें किरीत भाशेन सगळ्या आमच्या शेपाय शेमाय पासत आमच्या जाणट्यां पासत आमी मागुया तांचे देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक तांकां सगळ्यांक बरी भलायकी फावो करूंक आमी तांचे पासत किरीत भाशेन आयज मागुया. दुसरें इंतेसा आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या मंगलदास वाल्मिकी येतवारी आयज ताच्या पयल्या वर्साच्या उगडासाक देवान ताका सुर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेंत आमी मागुया. आयज आमच्या मागण्यांत दवरुया आजारिया डिकोस्टा आयज आपलो जल्माचो दीस मनयता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया. खेरीत भाशेन मागुया येस्मीन एलिगडा ह्या चेडवा पासत जे ICUआन आसा ताका ल्युकेमिया जाल्ली आसा ताका देवान पेकोवणीचो हात लावंक आनी ताचो ट्रिटमेंट बरे भाशेन जावंक आनी ताका फावो तितलो आदारूय मेळूंक आमी ताचे पासत मागुया. तशेंच आयच्या दिसाक तावन आमच्या गोंयान आमची गोंयची एसेंब्ली सुरू जाता. एसेंब्ली मनसून सेशन सुरू जाता. किरीत भाशेन मागुया आमच्या 40 आमदारां पासत तांणी बरी भाशेन ह्या सेशनान वांटो घेवंक आनी आमच्या गोंयांक जें कितें बरें पडटलें तसले निर्णय घेवंक आनी ज्यो चुकी केल्ल्यो आसात आनी जे चुकीक लागून आमची गोंयची जायती वाट लागलेली आसा किरीत भाशेन मागुया तांणी आपल्यो चुकी मानून घेवंक आनी त्यो चुकी सुदरावंक. वायल्ड लायफा पासत मागुया करून आमच्या गोंयान जो टायगर रिजर्व जावपाक सेंट्रलान तावन आमकां जी परवानगी आयिल्ली आमच्या गोंयच्या सरकारान ती नाकारलेली आसा. मागुया आमच्या गोंयच्या सरकाराक फावो तितली बुद्ध आनी फावो तितली जाणवाय दी म्हूण जें बरें आसा तें आमकां मानून घेवंक आनी जें आमकां आमचें गोंयचीं रानां वनां तशेंच आमची गोंयची इकॉलॉजी राखतलें तें स्विकार करूंक आनीक आपणाचें जें एके भाशेन सेल्फिशनेस आसा तें पयस करूंक आमच्या सरकाराक आमच्या चीफ मिनिस्टराक फॉरेस्ट मिनिस्टराक किरीत भाशेन ही कुरपा दी म्हूण आमी देवा लागीं मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. रिचा भाव भयणीनो देव आमकां जाय ती देणी दिता आनी ही देणी जेन्ना आमी ती मानून घेना तेन्ना आमचें कोटा. जेजूय आयजच्या दिसाक किरीत भाशेन हे गांव आनी नोंगरां जांकां सगळें बरें दिल्लें आनी तांणी जेजूक मानून घेवंक ना तांचेंय म्हणटा तुमचें कोटा. आमच्याय जिवितान जायत्यो वस्तू देवान आमकां दिल्यात मानून घेतल्यात काय आमी देवाक आर्गां दिवया आमी त्यो मानून घेतल्यात जाल्यार आनी जरी तर आमी मानून घेवंक ना आमचें कोटा अशें म्हणचे बदलेक अशें आयकुचे बदलेक आमचें मन बदलून आमकां कृपा मागतना देवाच्या बोगसण्यांक आमी उलो मारुया. हांव पातकी सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो
म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून कोणाक विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान म्हजो अपराध म्हजो बोड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरेक सगळ्या दिवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सूर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा वाट चुकतल्यांक तुज्या स्वताचो उजवाड तूं दाखयताय आनी जिविताच्या रस्त्यार परतून हाडटाय. आमचे जिणेचे चालीन क्रिस्ती भावार्थाचेर आड वेता तें पयस करूंक आनी हो भावार थीर करता तें धरूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणाक. सुटकेच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी लेवीच्या कुडयेंत एक दादलो आसलो. ताणें वचून लेवीचे एके धुवेक आपली पोतीन करून घेतली. ती गर्भेस जाली आनी तिणें एका भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो पळोवंक एकदम सोबीत दिसता देखून तिणें 3 म्हयने ताका लिपोवन दवरलो. ताका आनीक लिपोवन दवरूंक जायना तें पळोवन तिणें लोवेंची एक पांटली केली आनी ताका दामोर आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तातूंत भितर घालो आनी ती पांटली न्हंयचे देगेर झाडां मोदें सोडली. कितें जाता तें पयस जावन पळोवंक ताची भयण थंयच रावली. तेन्ना फारोवाची धूव न्हंयेंत न्हावूंक आयली आनी तिच्यो चाकोन्नी न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. त्या झाडांनी तिणें एक पांटली पडिल्ली आनी आपले चाकोन्नीक ती हाडूंक लायली. ती इगोडटोच रोडटा तो एक भुरगो तिका दिश्टी पडलो. ताचे तिका चुरचुरे दिसले आनी तिणें म्हणलें हो एक हेब्रुवांचो भुरगो जावंक जाय. तेन्ना भुरग्याचे भयणीन फारोवाचे धुवेक म्हणलें तुजे खातीर हे भुरग्याक दूद दिवंक हेब्रुवां मदली एके बायलेक हांव आपोवन वचूं. फारोवाचे धुवेन म्हणलें हय वच आनी चेडूं भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेलें. तिका फारोवाचे धुवेन म्हणलें ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी आनी तुजे मजुरी हांव तुका दितली. अशें ते बायलेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका दूद दिलें. तो भुरगो वाडटोच तिणें ताका फारोवाचे धुवेशी हाडलो आनी हिणें ताका आपलोच पूत जाल्ले परी वागयलो. मोइजेस म्हूण तिणें ताका नांव दिलें कित्याक तिणें म्हणलें हांवें ताका उदकांतलो वयर काडला. तेन्ना वाडोन व्हडलो जातोच मोइजेस एक दीस आपल्या भावा भयणीक भेट करूंक गेलो आनी कितलें जोड तांचें जिवीत तें ताणें पळयलें. आनी एक इजिप्तकार एका हेब्रुवाक आपल्याच लोकांतल्या एकल्याक मारतालो तो ताणें देखलो. आपणा भोंवती नदर मारून कोण ना म्हूण पळोवन त्या इजिप्तकाराक ताणें जिवेशी मारलो आनी रेंवेंत लिपयलो. दुसऱ्या दिसा तो परतो आयलो आनी 2 हेब्रू झगडटाले तें ताणें पळयलें. गुन्यांव आसलोल्याक ताणें म्हणलें तुज्या सांगात्याक मारून तूं कितें करूंक सोदताय. ताणें ताका प्रतिपाल केलो आमचे वयर तुका फुडारी आनी नितीदार कोणें नेमला. इजिप्तकाराक मारलोय तसो तूं म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदताय. मोइजेस भियेलो आनी आपणाच भितर ताणें म्हणलें हांवें केल्ली ती वस्त सगल्यांच्या कानार पडली. फारोवान
ही खबर आयकुली तेन्ना तो मोइजेसाक मारूंक सोदतालो. पूण मोइजेस फारोवा सोशिल्लो पडून वचून मिद्यानाच्या देसांत रावूंक लागलो. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, ताचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. परतून म्हणुया. खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. खोल खोल चिखलांत हांव रोमलां, पांय दवरूंक सुवात ना. समुद्राच्या उदकांत पडलां, लारां पोंदाक हांव बुडटां. जबाब. खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. बेगीनच म्हाका प्रसन्न म्हूण तुजे लागीं प्रार्थून मागतां. सर्वेस्परा, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक. देवा, तूं खऱ्या उतराचो देखून पाव म्हाका. जबाब. खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. हांव देवाक गायल्लो दोलदिरो, म्हजी सोडवण कर, म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो, दिनवासणेच्या गितांनी ताका वाखाणटलो. जबाब. खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. हें पळोवन खालते मनीस संतोशतले. देवाक सोदतल्यांचीं काळजां आनंदान जियेतलीं, कित्याक सर्वेस्पर आयकता दुर्बळांची मागणी. सांकळींनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. जबाब. खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात, तुमचीं काळजां आनंदान जियेतलीं. उडगार. हालेलुया, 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 हालेलुया. आयज तरी ताचो ताडो तुमी आयकात, तुमचीं काळजां दारून करूं नाकात. हालेलुया, सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोंप्या. जुंय जुंय आपणे ओगळीं विजमितां केल्लीं त्या नोंगरांक तांणी जिवीत बदल्लें ना देखून जेजू अशें तोंडार मारूंक लागलो. कोराझीन तुजें कोटा, बेतसायदा तुजें कोटा. तर तुमचे मोदें केल्लीं विजमितां तीर आनी सिदोन नोंगरांनी केल्लीं जाल्यार केन्ना ती कांबड्याचो साकोटो आनी गोबोर घालून प्राचीत करतलीं आसलीं. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जट्टेच्या दिसा तीर आनी सिदोन तुमचे इतली खोराय जावची ना. आनी तूं काफारनावा वयर स्वर्गार पर्यंत पावतलोय म्हूण रावताय कितें? तूं सोकला एमकोंडान शेवटतलोय. कित्याक तुजी सवे केल्यात तीं विजमितां सोदोमान केल्लीं जाल्यार आज पर्यंत तें उबें उरतलें आसलें. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, जट्टेच्या दिसा सोदोमाच्या गांवांक तुजे इतली खोराय आसची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणली तुका क्रिस्ता. कोराझीन तुजें कोटा, बेतसायदा तुजें कोटा, काफारनांव तुजें कोटा. भाव भयणीनो, हीं उतरां जेजूच्या तोंडान बरीं दिसनात खरेपणी. तरी पूण हीं उतरां ह्या गांवांक फावत असलींच.
कित्याक जशें जेजून आपणाच्याच उतरांनी म्हणलां, तुमचे सवें जीं विजमितां केल्लीं तीं विजमितां पळोवन तुमी जिवीत बदलूंक जाय आसतलें, पूण तुमी आजून पासून जिवीत बदलूंक ना आनी आसात तेच दोशेर आसात, तीं त्याच वायटान आसात देखून तुमचें खोटा. तशेंच हीं दोंगरां सदोम आनी गोमोरा तांचे विशीं आमी आयकलां. ज्या गांवांनी वो ज्या शारांनी देवान गंदोगाचो आनी उज्याचो पावस घातलेलो, कित्याक ह्या गांवांनी ह्या शारांनी सगळे तरेचें वायट आसलें, सगळे तरेचीं पातकां आसलीं. तांकां आनी बदलूंक पासून एक चान्सूच ना असलें जाल्लें. आनी असले वेळार लॉट आनी ताच्या फामिलीक देवान भायर काडलेलीं सदोम आनी गोमोरांतलीं आनी ह्या शाराचें निसंटन जाल्लें. जाल्यार तांचोय उगडास करून जेजू ह्या परजांक सांगता, आपणाचे परजेक, जांचे सवें तो रावतालो, जांचे सवें उलयतालो, जांचे सवें ही विजमितां करतालो, तांकां सांगता कितें जावपाचें आसा तुमचें? झडटी जातली. आनी ह्या झडटीच्या दिसाक खराय तुमकां इतली आसतली, कित्याक तुमकां सगळे चान्स मेळ्ळ्यात, सगल्यो सवलती मेळ्ळ्यात, सगळीं देणी एके भाशेन मेळ्ळ्यात. भाव भयणीनो, जरी तर आमी आयज आमचेरूच नदर मारली, आमच्या गांवांचेर नदर मारली, आमच्या राज्याचेर नदर मारली, जाल्यार देवान आमकां दिल्लें कितें कितें ना जायत. आयज आमचे लागीं सगळे तरेची गिरेस्तकाय आसा, भोव करून सैमाची गिरेस्तकाय जी देवान आमकां नेटोवन दिल्ली आसा. आमच्याच गोंयच्या राज्याक सगळें दिल्लें आसा. काय बरे भाशेन आमकां वेस्टर्न घाट्स आसात, ताच्या गोपान एके भाशेन आमचो गांव वा आमचें शार एके भाशेन तयार केल्लें आसा, कांयच उणें ना. आनी तरी आसतना आयज आमचेच मदले जे आमी वेंचून काडल्यात आनी आमचेंच जिवीत आयज खंय आसा. आयज कशे भाशेन आमी हे सृश्टीक परत दिता, आयज निसंटन कितलें करता आमी, आनी तें जाल्यार कित्या पासत? कित्याक आमचे आशेक लागून. आनी ही आशा आमची वयर काडून दवरपाक आमचे भितर हें सगळें करप्शन जें आसा तें इतलें वाडलेलें आसा. आतां एक आमकां खुणा मेळत रावता. आमची कला एकेडमी पडली, आनीक जे आमदार आसात आनी जे एक्टिविस्ट आसात तांणी एक ताळो घातलो की दीस इज द सायन ऑफ करप्शन. आमचे गोंयचें आख्खें करप्शन हातून दिश्टी पडटा, हें बॉक्स करप्शनाचें. जाल्यार हें इतलें वायट जालां तेन्नाय थोडे जाण म्हणटात आमी बोवाळ मारलेली, सांगलेलें, पूण सरकारान डिफेंड केल्लो, राखून दवरलेलें आनी ना तें ना म्हणलेलें आनी बदलूंक ना आपलें जिवीत. जें कितें चूक आसा तीच मुखार व्हेली आनी ती चूक मुखार व्हरून आयज परिणाम. तशेंच आनिकूय जायतीं देणी आमकां मेळ्ळीं आसात. ह्या दिसांनी आमी बोवाळ मारता, आमचें गोंय राखपाक जाय, आमची म्हादेई राखपाक जाय, आमचे दोंगर राखपाक जाय. तेच बरोबर आमकां दिश्टी पडलेलें आसा नॉर्थ इंडिया कितें जाल्लें आसा तें, जंय नदी ज्यो आसात आनी ज्या नदीच्या देगेक डिवेलपमेंटाच्या नांवान जायतीं बांदकामां जाल्लीं आसात. नदी भायर सरल्या, नदीन आपले लेवल जे आसात, स्तर जो आसा तो पार केलो आनी जायत्या जाणांक बेघर करून सोडले, जायतें लुकसाण. आनी हेंय पळोवन आजून पासून आमी सुदरता काय? आजून पासून आमचें प्रशासन, आमचो सरकार सुदरता काय? आमच्या गोंयांत केरीत भाशेन आमची म्हादेई राखचे पासत आमचे जे शिकलेले आसात आनी ह्या अभयारण्याचेर आपलें शिकप केल्लें आसात, बो करून डॉक्टर राजेंद्र केरकर आनी ताचे सांगाती, कितें भाशेन ताणें सांगून दिलें एक टायगर रिजर्व जरी तर जायत जाल्यार आमची नदी बरे भाशेन सांबाळून उरतली. सोंपो उपाय. गोवा फावंडेशन आसात, तांणी कितें भाशेन केस मांडली आनी ती केस मानूनय घेतली, पूण जेन्ना सेंटरान दिलो आमकां हो टायगर रिजर्व करपाक, तेन्ना आमचो गोंयचो सरकार, आमचो चीफ मिनिस्टर, आमचो फॉरेस्ट मिनिस्टर, तांच्या मनान कितें आसा ते जाणात. पूण जें कितें आमच्या गोंयांक बरें पडटलें तें रिजेक्ट करतात. गोवा गव्हर्मेंट रिजेक्ट्स द टायगर रिजर्व. हेडलायन्स वाचपाक मेळ्ळ्यो आमकां. खंय चल्ले आमी? सगळें मेळ्ळां आसतनाय आजून पासून जें कितें चुकीचें आसा तें काडून उडोवपाक सोदिनात. आमकांय देव म्हणटलो काय हींच उतरां? गोवा तुजें कोटा, CM तुजें कोटा, फॉरेस्ट मिनिस्टर तुजें कोटा, आनी आमकांय म्हणटलो काय हे परजे, गोंयचे परजे तुजे कोटा. कित्याक
तुमचे सवें जी बरेपणां केल्यात आनी ही सगळीं देणी जी तुमकां दिल्यात सवलती दिल्यात त्यो दुसऱ्यांक पळय थिंगा वयर नॉर्थ इंडिया तांकां जरी तर दिल्लें जाल्यार आजून सारकीं आसलीं जे भाशेन सदोम आनी गोमोराची खबर जेजून केल्या तीर आनी सिदोन ह्या शारांची जेजून खबर केल्या भाव भयणीनो देव वेळा वेळार आमकां जें गरजेचें तें दिता आनी जीं कोण विस्वास दवरतात तांच्यांनी तें मानून घेता आनी जीं कोण मानून घेता तांकां सोडवण आसा आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता कशे भाशेन जेन्ना ह्या इजिप्त शारान फारावान ह्या भुरग्यांक मारून उडोवपाक लायलोलीं जुदेवाच्या भुरग्यांक तेन्ना मोइजेसाक देवान कशे भाशेन सांबाळलो मोइजेसाचो जल्म जालो तेन्ना ताका एका बास्केटान घालून उदकांतल्यानूच सोडलो आनी जो कोण मारूंक सोदतालो ताचेच दुवेन ताका सांबाळलो भाव भयणीनो होच जातलो ह्या परजेक एके भाशेन एक सोडवणदार भायर काडपाक त्या गुलामपणांतली आनी ताचेय सवें कितें जाता तें आयज आमी पयल्या वाचपान आयकलां तर भाव भयणीनो हें देव जेन्ना बरेपण आमकां दिता तें बरेपण मानून घेवपाक जेन्ना आमी फाटीं सरता जेन्ना ताचेच परचे मदलो कोण तरी उठलो आनी ताचें एक चूक वो ताणें जें आपले परजेक सांबाळपाक एकल्याचो जीव काडलेलो इजिप्तकाराचो तो व्हडल्यान उलयलो एक्सपोज जाल्यार तसल्या वेळार मोइजेसाक थंयसरलो भायर सरपाक पडलो आयच्या दिसाक भाव भयणीनो आमकां ह्या देवाच्या उतरांतल्यान फावो तितली जाणवाय मागुया आमी समजून घेवंक कितें जाता तें आमी मानून घेवंक देव आमचे सवेंची बरेपणां दिता आनी दीत आसा ही आमी समजून घेवंक मानून घेवंक आनी जेन्ना आमचे सगल्यांचें घडये निसंटन जावपाचें कोणूय जरी तर आमचे वेंचून काडलेले वडील आसात ते पावलां मारतात जाल्यार ते जें कितें करतात तें आडावपाक आनी सारकें जें आसा तें करचे पासत आमची जण एकल्याची जबाबदारी ही आमी मानून घेवंक आमकां करपा मागुया आनी आमच्या पुर्वजांनी आमकां जीं देणी दिल्लीं आसात आयज जेन्ना आमी दुसरो दीस मनयता सांतानाच्या नोवेनाचो आमच्या पुर्वजांनी जी देणी आमकां आमचे पासत राखून दवरलेलीं आसा जें दायज आमचे पासत सांबाळलेलें आसा तें आमी सांबाळूंक जाता तितलो प्रयत्न करूंक आनी आमच्यो चुकी ज्यो आसात त्यो सुदरावंक आमचें मन बदलूंक हे भेटेंत आमकां कृपा मागुया गायन घेऊया C26 पेज नंबर 39 C26 म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात सर्वेस्परा तुका उलो मारतली तुजे पवित्र सभेच्या देण्याचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी आमची पवित्रताय वाडूंक ती बदलून आमच्या आत्म्याचें पसण करून दी हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सासनाच्या देवा सर्व काळयेन सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो
मोगान आमी ताचें मरण समोरमता जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा थीर बरवशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओतरेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 तलवारांचो सगळीच पोरतू सर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंचरगीत काळ सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उंचरगीत तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाभार्थाचो घुट परगटुया तुज्या संसाराच्या संस्कोडणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमींचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्लोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुता बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व खाडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. तुमचें कोटा हीं उतरां न्हय पूण येयात आनी म्हज्या बापाच्या घरान तुमी खुशाल रावात हें आमकां आयकूंक मेळूंक करपा मागुया आनी अशें जावंक आमच्यो चुकी आसा त्यो आमी ओळखून घेवंक आनी त्यो सुदरावंक आमकां करपा दी म्हूण जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक
आमी बरे भाशेन नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडले आमची काकूट कर. देवाचे शिले तूं संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित संस्कारान तूं भोव पवित संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव साथ मानता. सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन. Sonia,
प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान आमी वांटो घेतला. हे पवित्र रितीन परतून परतून वांटो घेवन तुजें जिवीत आमचे भितर ओदीक ओदीक वाडो. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. बाबडीनो फॉरेस्ट कन्जर्वेशन अमेंडमेंट एक्ट अमेंडमेंट बिल 2023 हाचे विशीं जी आमी म्हायती आमच्या ग्रुप्सांचेर घातल्या ती तुमी वाचल्या म्हूण समजता. तशेंच आमच्या चिकाली यूथ फार्मर्स क्लब हांणी हें कॉम्पिटिशन दवरलां, कित्याक एक आमकां सयेक दिवपाक आमचे प्लेकार्ड्स घेवन आमी फोटो काडून ते आमच्या सोशल मिडियाचेर घालपाक जाय. जे सोशल मिडियाचेर घातल्या उपरांत आमचे सरकार जे आसात, आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंट आसा, तांकांय दिश्टी पडोवंक की लोकांक हें नाका. हे अमेंडमेंट्स येयत जाल्यार आमचीं जीं फॉरेस्ट्स आसात, आमचीं रानां वनां आसात, तीं काबार जावपाचीं आसा. आनी तीं डिवेलपमेंटाच्या नांवान काबार करीत जाल्यार आमचेर निसणटोन, जशें आतां नॉर्थ इंडियाक हें निसणटोन आयिल्लें आसा, ते भाशेन आमचेरूय येवपाचें आसा. तर हें सगळें आडावचे पासत लोकांक आपलें मन दाखोवपाक हो एक सयेक सगल्यांनी तुमी वांटो घेवचो. तितून आमी ग्रुप्सांचेर घातलेले आसा. तुमी तुमचे फोटो काडून तुमचे सोशल मिडिया हँडल्स जे आसात, फेसबूक जावं, ट्विटर जावं, इंस्टाग्राम वा दुसरे, तांचेर ते घालून तांकां 2 हॅशटॅग घातलेले आसात तेय ताचेर घालचे. आनी तुमचो फोटो काडून जे तुमी सोशल मिडियाचेर घातलेले आसा ताचो स्क्रीनशॉट घेवन आमच्या नंबराचेर, जो नंबर दिल्लो आसा त्या नंबराचेर तुमची एंट्री धाडची. जाता ते भाशेन भुरग्यांनी तशेंच वाडलेल्यांनी सगल्यांनी ह्या कॉम्पिटिशनान, ह्या कॉन्टेस्टान वांटो घेवचो. लास्ट डेट दवरलेली आसा 24 तारीख, ज्या दिसाक मेरेन हें बील आमच्या पार्लमेंटान टेबल जातलें तेन्ना मेरेन हें काबार जावपाक जाय. तर सगळीं आमी तातूंत वांटो घेवया आनीक आमचीं रानां वनां म्हणजे आमकांच राखूंक हे ल्हान ल्हान उपाय आमी सगळीं घेवया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सुर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेऊया U23 पेज नंबर 241 U23.